मगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपान सरेस्पर देव आपलो विश्वासी मोग इस्रायल प्रजेक दाखोवन आसा. इस्रायल प्रजा ह्या घडये देवाक अविश्वासी जावन पाताकादान बेबिलोनच्या गुलामपणांत पळोवन कश्टून आसा. जाल्यार देव तांकां विसरना, देव तांकां सांडिना. येरमिया प्रवादी धाडये देव तांकां बुजयता आनी आपलो परतो मोग तांकां कळीत करता. बेगीनच हांव तुमकां तुमच्या मायगांवां फाटीं हाडटलो. बेबिलोनच्या गुलामपणांतले तो हांव तुमकां सोडून हाडटलो आनी सगळी समृद्धी हांव तुमकां फाटीं दितलो आनी सगळें पुनर्निर्माण हांव करतलो. असलो भरवसो सरेस्पर देव इस्रायल प्रजे दिवन आसा. हांव तुमचो विश्वासी देव जावन रावतलो आनी तुमी मोगाची प्रजा जावन रावतली आहात म्हणून तांकां हो भरवसो दिवन आसा. पळय सरेस्पर देव आमचो येसोस मोग करता. आमी पाताकादान देवातान पयस गेल्यार देव आमकां विसरना, देव आमकां सांडिना, परत आमकां फाटीं आपयता. तशेंच फाटीं आयल्या वेळार देव आमचे सगळे चुकी बक्षिता, परत ताच्या मोगांत आमकां दवरता. ताचे विश्वासी मोग आमकां दाखयता आनी ताच्या मोगान जियोंक आमकां उलो दिता. असलो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें एक अनुभवार्थी स्त्री जेजू मुखार येता आनी बोब मारता. जेजू दाविदाच्या पुता देवशार लागून कश्टूंच्या म्हज्या भुरग्याक बरें कर म्हूण मागता. जेजू एक उतर सयत उलयनासतना मुखार वेता. तवळशीच जेजू सांगता ती स्त्री आमच्या फाटल्यान बोब मारीत आसा, तिका धाड सोड. ती स्त्री मुखार येता आनी परत जेजू लागीं मागता, म्हाका पाव, म्हजी दया कर. आनी जेजू तिका सांगता, भुरग्यांक दिवचें उंडें काण, सुण्या दिवचें सामांगी. तवळ ती स्त्री म्हणटा, तें निसोम्या जाल्यार दनयाच्या मेजातान पडचे उंडे कुडके सुणें खातात न्हय. ही जबाब आयकून घेवन जेजू त्या स्त्रिये म्हणटा, बाये व्हरतो तुजो भावार्थ. तुमी अपेक्षा प्रमाणे जावं त्याच घडये तिची दूख बरी जाता. तर ह्या घडीत मुखांतरा जेजू आमकां व्हरते संदेश दिवन आसा. वय जुदेव लोक चिंतले तांकां मात्र बचावी आसा आनी हेरां बचावी ना. देव तांचो मात मोग करता, हेरांचो मोग करिना आसलें चिंताप तांकां आसलें आनी अनभवती लोकां ते कंटाळटले. ते देखून आयच्या वांजेलाच्या घडीता मुखांतर जेजू हें चिंताप कावडोवंक प्रयत्न करता. देव सर्वांचो देव जावन आसा. देव कसलोच भेदभाव करिना, पक्षपात करिना. देव सर्वांचो मोग करता. तशें हांव ह्या संवसारांत आयला जुदे लोकां खातीर मात्र न्हय, सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर हांव आयला. सगळ्यांचें बरेंपण करूंक, सगळ्यांची पिडाशिडा गूण करूंक, सगळ्या बचावी करूंक हांव आयला म्हणून ह्या घडीता मुखांतर जेजू सांगून आसा. तशेंच आयच्या वांजेलांत आमी पळयता ती स्त्री कितल्या भावार्थांनी खालतेपणान जेजू लागीं मागता. जेजून आपले मागणें आयकसर ती ताच्या फाटल्यान वेता आनी खालती जावन घेवन ती जेजू मुखार मागता. जेजू तिच्या भावार्थ पळोवन खालते पळोवन घेवन तिचें मागणें आयकता आनी तिच्या धुवेक बरें करता. तर ह्या वांजेलांत आमी पळयता एका आवयचें मागणें कितलें बळादीक जावन आसा. जेजून ताचें पयलें आश्चर्य आपल्या आवयच्या उल्या पाळो दिवन केल्लें जावन आसा. ते देखून सर आवय आनी आपल्या भुरग्यां खातीर खालतेपणान जेजू लागीं मागल्यार कितें पुरा तें मागता तांचे भुरगे पसत तें खंडीत जेजू तांकां दिता. ते दिवन सर आवय आनी तांची भुरगीं पिडेन पडल्या वेळार वा कसल्या गरजांत आसतना वा वांगडे वाटे गेल्या वेळार जेजूसरशी येवन घेवन खालतेपणान मागल्यार खंडीत आवयचें मागणें आयकून घेवन भुरग्यांक कितें गरज आसा तें सगळें जेजू फावो करता. असलो बरवसो जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां सर्वांक दिवन आसा.